तुझ्यात तुपा आमचे पासून magpawid at mo amche rasumur Buwatya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha आमचे पासून magpawid at mo amche rasumur Buwatya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha आमचे पासून magpawid at mo amche rasumur Buwatya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha आमचे पासून magpawid at mo amche rasumur Buwatya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha आमचे पासून magpawid at mo amche rasumur Rod sarak mo'y ma tarugag mo'y ma Buwatya devak mo'y ma Soshiyadi doshet satan anisas nacha sasna Amen Bovortya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha Amche pasun magpuwid At mo amche rasumur Bovortya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha Amche pasun magpuwid At mo amche rasumur Bovortya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha Amche pasun magpuwid At mo amche rasumur Bovortya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha Amche pasun magpuwid At mo amche rasumur Bovortya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha Amche pasun magpuwid At mo amche rasumur Rod sarak mo'y ma tarugag mo'y ma Buwatya devak mo'y ma Soshiyadi doshet satan anisas nacha sasna Amen Buwatya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha आमचे पासून magpawid at mo amche rasumur
지면 너무냐 대화 제사 사회자 Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. 我的不的改单，只要那么娘，对我至少撒一张。 Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. 我的不的改单，只要那么娘，对我至少撒一张。 Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. 我的不的改单，只要那么娘，对我至少撒一张。 Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Rot sarak mo'y ma, tarong kag mo'y ma, purortya devak mo'y ma. So siya dito siya sata, ani sasnacha, sastan. Amen. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Rot sarak mo'y ma, tarong kag mo'y ma, Bovortya devak mo'y ma. So siya dito siya sata, ani sasnacha, sastan. Amen. Bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Bogda bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Bogda bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Bogda bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Bogda bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Rot sarak mo'y ma, tarong kag mo'y ma, Bovortya devak mo'y ma. So
Prayer to Saint Cajetan. Glorious Saint Cajetan, Glorious Saint Cajetan, acclaimed by all people acclaimed by all people to be the Father of Providence, to be the Father of Providence, because you provide because you provide miraculous aid miraculous aid to all in need. to all in need. I stand here I stand here before you today, before you today, asking asking that you present that you present to the Lord, Lord, our God, the the request that I confidently deposit that I confidently deposit in your hands today. in your hands today. May these graces May these graces that I now request that I now request help me help me to always seek to always seek the kingdom of God the kingdom of God and His righteousness, and His righteousness, knowing that God, knowing that God, who dresses with beauty who dresses with beauty the flowers of the field the flowers of the field and abundantly feeds and abundantly feeds the birds of the sky, the birds of the sky, will give me all other things. all other things. Amen. Amen. Devacha dongra tuduya, tacha mundiran moya. Devacha dongra tuduya, tacha mundiran moya. Sorbes corazón por vos, sudongra poros voto. Sorbes corace mondi, sogla poros un forte. Devacha dongra turuya, Tacha mundiran moya, Devacha doratsuruya, Tacha mundiran sumoya. Babachi, Budachi, and Boviratmachi Naveen, Amen. Service Podmchi, Savansun, 주의 서비하소. Pavan सगळे संत भक्ताच्या जिवितान आमी पळयता डिपेंडन्स ऑन गॉड. देवा बापाचेर विश्वास दवरलो आनी तेन्ना देव कितें करता असल्या मनशांक, जावं तो पाद्री, जावं तो माद्री, जावं आमचे भशेन लोक एक, देव आशिर्वाद घालता. देव उबो आसता थंयसर आनी आमकां आदार जाता. हें विश्वासीपण आमी केरीत भशेन सांत कायताना सगळें पळयता. ताचो श्वास म्हळ्यार देवाचेर विश्वास दवरप. आनी ताका लागून कश्टांनी आसूं, आटेविटेंनी आसूं, भिकेक तो सांपडूंक देव ताका पावतलो. आमी बाब भयणो सदां देवाचेर पातयतलीं मनशां जावंक आयसुलो मारया. आयज आमी मागुया संदेशकारां बसत, कॅटेकिस्टां बसत, आयज तांचो दीस. आनी मागुया हांगा कितलो श्लोक म्हणत आहा आमचे ह्या फिगोरचीन विलेजीन हे सांपडल्यान म्हण मेवता, आयकूं येता वायरस. सो मागुया आमचे वयलेंय आख्खी संवसाराचे वयलें तें देवान नपयत करूं. आमी मागुया अदी करून बेरूट हांगा कितलोच लोक मेला ह्या एक्सप्लोजनाक लागून. मुंबय मागीर तुका आसाम, बिहार हांगा फ्लड्स आयिल्ले आहात. सो तांची वचो देवाक उलो करुया. जायती फावटी देवाचेर विश्वास दवरूंक ना, दुबावले हांव, म्हणून बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदांत देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मसुगण्या सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो प्रार्थ, हो म्हजो प्रार्थ, हो म्हजो बरो प्रार्थ. हे पासत भगवान सदांच संकवान मरेक आपल्या दिवतांनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करातून प्रार्थना मागता सर्वपदे राव दिये आमची पातकां बक्षून आनी आमकां ससुच्या जिविता पावन Amen. स्वमिया काकुतकोर Sumia kakutkor. क्रिस्ता काकुतकोर Krista kakutkor. स्वमिया काकुतकोर Sumia kakutkor. प्रार्थुया Koroste magat babenno, adikum ce goreve besat. Surpodedana mogal bapa, bagien kaitanang tuji adnika, सर्वेची क्रिस्ती बावरदेंची जिविताची देख धरूंक तुवें कृपा दिली ताचे देखीन आनी विनवणेन आमचे जिणेन तुजे थीर विस्वास ठेवूंक आनी सदां सर्व वस्तूंनी तुज्याच राजाचे आशेन वावरूंक तुजो आदार आमकां दी आमच्या स्वमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतां रासवत चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. नाहू प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप शुभ संतोष हाडपी शांती पोरगोट करपी दोंगरा वयल्यान पळे धांवून येता निरोपी जुदा तुज्यो पोरबो समोरुवंक लाग तुज्यो आंगवण्यो पाळ कित्याक तुजे वाटेंतल्यान खोटो दुस्मान आनी येवचो वेचो ना ताचो सारको भस्म जाला होय सर्वेस्पोर नव्यान लायतलो जाकबाचो दाका मळो आनी इस्रायलाचो दाका मळो लुटणारांनी तें लुटून व्हेलें ताच्यो खांद्यो मोडून घाल्यो रोगतान बुडलोल्या शाराचें कोटा फोटींनी बोल्लोलें लूट मारून ग्रेस जाल्लें शीम नासलोल्या चोरयांचें चाकुबाचे फोटके चाकरांचो खोल खोल बोबाळ घोडे फेर मारतात गाडयो हालतात दोलतात घोडेस्वोर झुजात वेतात तलवारी जोगजोगतात भाले लोकलोकतात घायाल जाल्ल्यांची हातोड मेल्ल्यांच्यो राशी हिसपा भायर मोडी ते मोड्यांक आलडून पडटात हांव आतां तुमचेर घाण ओळशीक ओडटलों तुजो आब्रू मान काडटलों तुका सोबे माजार लॉस करतलो आनी तुका पळयता तितलीं तुका पाट करून म्हणटलीं निमिवेचें निसंटोन जालां कोण ताचे चुरचुरे करीत ताका बुजवण दिवपी खंय मेळत देवाचें उतर हें देवाचे वडूपर. आमचो जबाब मरण धाडटा आनी जिवण करता तो हांव एकलोच आमचो जबाब मरण धाडटा आनी जिवण करता तो हांव एकलोच लागींच पावला ताचो भस्म करचो दीस ताचें निर्मण घुणघुणीत येता कारण सर्वेस्पोर आपले पोरचेक नीत करून दितलो आपल्या चाकराची तो दया करूंक वेता आमचो जबाब मरण धाडटा आनी जिवण करता तो हांव एकलोच हांवूच तो म्हूण आतां ओळखून घेयात म्हज्या वांगडा आनीक देव ना मरण धाडटा आनी जिवण करता तो हांव एकलोच हांव कास लायता तेन्ना हांवूच बरो करता आमचो जबाब मरण धाडटा आनी जिवण करता तो हांव एकलोच म्हजी जिकजिकीत तोरसाद पाजून हाडटोच निती वाटेन हांव उबो जातलों म्हज्या दुस्मानांक नव्यान दाखयतलो म्हजो दुयेस करतल्यांक हांव परतून फारीक करतलो आमचो जबाब मरण धाडटा आनी जिवण करता तो हांव एकलोच Alleluia, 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 Alleluia. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती कोरेंच बागी सुर्गीचें राज कोरेंच तांचें Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मादेवा पद्मनी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका
तुमी या. जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, कोण म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो. पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तो सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदार? वो आपल्या जिविताचे बदलेक मनशांक कितें दिवंक जाय? मनशाचो पूत आपल्या दुता मुखार आपल्या बापाच्या वैभवान येतलो. तेन्ना जण एकल्याक ताचे कोडण्या प्रमाणे इनाम दितलो. हांव तुमकां खरेंच सांगता, हांगा आसात तांतलीं थोडीं जाणां मनशाच्या पुताक आपल्या राज्यान आयलोलो पोवच्या आदीं मरण भोगची नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल बाबूंनो, आयज 8वो दीस आनी हांव जाणा तुमी उमेदीन वांटो घेतलीन म्हूण, घेतला आनी घेतलीन म्हूण. आयज सुरवातीची उतरां म्हळां देवाचेर पातयेणें, देवाचेर विश्वास. देव आमकां सांगता म्हज्या मोगान रावात, रिमेन इन माय लव. सान कायतानाच्या जिवितान श्वास ताचो देवाचेर पातयेवन रावप. His breath was trusting in God, dependence on God. आनी आमी पळयता ताका इगोर्स दितात, व्हडली इगोर्स दितात, सांबाळूंक, राखूंक आनी पुरगट करूंक देवाची उतर. पूण ती इगोर्स रिपेर करची आसली. सो ते जेवणा खाणाचे पयशे इगोर्जेक निवळ करपाक, न्हय त्यो वस्तू घालपाक पावताले. आनी तुमी जाणान सान कायतानाचे अर्दीक हो कायदो ताणें घाल्लो, आमी भीक मागची न्हय, कोण हाडून दिता ताचेर आमी जियोया, अदी करून तांचे उदारपसणां बसत. आनी एके भशेन थंयसर मोडलेले पयशे कोबार जाले, रिणांक सांपडले तो. आनी ताणें कोणा लागीं पयशे मागलेले, अदी करून ते इगोर्स त्याची दुरुस्ती करूंक, रेनोवेशन करूंक. सो निमाणो दीस पावलो. कसलो दीस? रीणकार येवपाक दारान पयशे मागपाक. कितले पावटी पूण एक्सटेंशन मागतलो. आनी कांय जाणां तुमी दिमेर रावन देवा कडेन उलो मारता, सायबा फाल्यां रीणकार येता, आमी तुजेर विश्वास दवरता, आमी दुबावना, वी डोंट डावट अबावट युअर प्रोविडन्स, तूं आमकां दितलो म्हूण आमी जाणा. हेर भाव तशे येतात आनी म्हणटात कितें जातलें फाल्यां आमचें. आनी खरें म्हणल्यार तो देवाक उलो मारता. सर्ग ही सिक्स हेवन्स हेल्प. आनी ते इगोजेन वचून रोजार करता, उपास करता, सॅक्रिफायस करता. आनी तेन्नाच खंय त्याच दिसा कोण एकलो आस्तीक दादलो येता, नाजूक आंगुष्ट्रां घालून. कांय तान थंय आहा, एक धाकटी पोती काडटा हो मनीस आनी कायतानाच्या हातीन घालता आनी योग्यपणान चल्लो, सल्यूट मारता ताका आनी चल्लो. ताच्या पाटापाट दादल्याक आड्डोल्लो रीणकार सांपडटा येता आनी कायतान ही पोती घेवन उक्ती करता. हे पोतयेन तितलेच पयशे उणे ना, सुबेज ना, रीणकाराक दिवपाचे. आनी तो सरकार पळयता आनी ताचे मुखामोळ धवे फूल जाता, देवाक आर्गां आठयता. आनी रीणकार येता, आमी जाणो रीणकार रागिश्ट येतात, रिमोर्स आहा तांकां. आयज म्हाका जाय म्हजें, नाल्यार भायर सरचो ना ते घरांतलो, असले मनान हो रीणकार आयिल्लो. आनी कांय तांणी पोती काडटा आनी ताच्या हातीन एक जाप काडीनासतना घालता.
रिणकाराक तो दादलो आड्डल्लो त्याच वेळार तें जालें आनी रिणकाराक दूख जाता, डिसअपॉयंट जाता. आपण हे मनशाक कायतानाक इतले थ्रेटन केलो म्हूण. आनी ते पयशे तो पोती काडटा आनी कायतानच्या हातीन घालता आनी म्हणटा, इन माय हँड्स this is just money. In your hands, it is the fruit of providence and benevolence of God. म्हज्या हातीन हे फकत पयशे, तुज्या हातीन ते फळ देवाचे दयाळाचे आनी प्रोविडन्साचे विश्वास. पळयात बाब म्हणून कितलो मिलाग्री ताच्या जिवितान जाता ते. कित्याक? एबायड इन मी, म्हजे थंय राव. सुखान जावं भलायकेन, पिडेन जावं भलायकेन, चडटेन जावं देंवतेन, सुखतेन जावं बोतेन, सान कायतानाचें जिवीत देवाचेर आसलें. We say usually, abide, remain in my love. आनी हें जिसून केलें. जिसूक तिंगशेर वता देंवन सर आनी म्हणटा उडकी मार, जंप, देव तुका बोडवे धाडटले. धरना, हांव म्हज्या देवाक बापाक तपासना. म्हजो विश्वास इतलो घट आहा म्हज्या बापाचेर. ते दाविदाक पळयात, हे दौडलो गोलियत, हे दौडलो फकाणां करूंक लागलो येदेशी दाविदाची. दावीद देवाचेर पातयता, विश्वास दवरता आनी गोफिणीन ताका नाच कोत्ता येदे व्हडल्या मनशाक, जायंटाक. शीस सगळे जेसून तांकां शिकयलें बापाचेर विश्वास दवरात म्हण. आनी ते बसत बाब भयणू, आमी सदां म्हणटा आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी. गिव अस आवर डेली ब्रेड. फकत जेवण न्हय. आनी जेजून आमकां सांगलां, पळयात ती सुकणीं, ती एकामेकाक पोशिनान, ती बांदिनान, कोडे भरिनान, पूण ती जूय मय येतात. पळयात ती फुलां, दोंगरा वयलीं फुलां पळयात. कोण तांकां सांबाळटा? हांव न्ही. आनी ते खातीर बाब भयणू, आमच्या जिवितान लेट अस रिमेन इन गॉड्स लव. देवाचेर आमी विश्वास दवरया आनी पातयेवन रावया. हे जेजून आपणाच्या जिवितान दाखयलें. केन्नाच बापान ताका सोडूंक ना, केन्नाच बापान ताका सोडूंक ना. आमी निराश जाता, आमची कामां जायना तेन्ना आमी निराश जाता आनी देवाक जायते फावटी आमी शीण कोत्ता. आनी आयज जबाब आमकां बरो आसा. कितें जबाब आहा हो? हांव मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच. सो आमचे कडेन मरण ना, आमचे कडेन जिवीत ना. हे फिंत जिविताचें देवा कडेन आहा. आनी ते खातीर बापाच्या मोगान आमी जिवया. निराशी आमी जावची न्ही बाब भयणू. आमची क्रिश्चियनिटी इज नॉट वरी फ्री अँड ट्रबल फ्री. खोंती विणे आनी दुखी विणे ना. आमची क्रिश्चियनिटीन सॅक्रिफायसीस आहात, आव्हानां आहात. आनी त्या आव्हानांक आमी फुडो करूंक जाय. हे आमकां कायतानान शिकयलां. आव्हानांक फुडो करप. तिसरे सुवातेर जेन्ना आमी देवाच्या मोगान रावता, देव आमच्या मोगान रावता, जेन्ना आमी पातयता देवाचेर, सगल्यो वस्तू थाऱ्यार पडटात. नाल्यार पळयात तुमच्या जिवितान, तुमी जी काजर जाल्यान ती, आमी जे पाद्री जाल्यात ते, माद्री जाल्यान ती, भुरगीं ग्रॅज्युएशनाक पावल्यान ती, जर 7 वर्सांचो आसलो तूं तर 21 वर्सांचो, फाटल्या जिवितान पळय तुजे कितले फावटी तूं निराशी जाल्लो. तूं आनी हांव निराशी जाल्ले. पूण देवान कितें केलें? देव आमकां थंय पावलो.
एक पुस्तक घे आनी बरय. कितले पावटी तूं निराशी जालो आनी कितले पावटी देव तुका पावलो पळय तो कोंत आनी हिशोब आसचो भाव भयणो आमच्या पुस्तकां. आनी ते बसोत आमी आर्गां हाटुया. कित्याक आर्गां हाटुया? जावं आमची दुखीन, जावं आमच्या पिडेन, जावं आमच्या वेगवेगळ्या सुमयार जेन्ना आमी निराशी जाता तेन्ना देव आमकां बढती दिता तेन्ना आर्गां हाटुया. आर्गां हाटुया. कित्याक आर्गां हाटुया? कित्याक इतलीं वर्सां देव आमकां पावलो. इतले पावस देव आमकां पावलो. इतले गीम देव आमकां पावलो. आनी त्या खातीर आयच्या दिसा बसात भाव भयणां घरा कडेन. Sit at home in the silence of your hearts. Thank God. ओगेपणान देवाक आर्गां हाटुय आनी देवाक सांग, देवा जाणा, जेजू जाणा, पवित्र आत्मा जाणा, हांव निराशी जाल्लो, हांव निराशी आसली, पूण तूं म्हाका पावलो. आनी तेन्ना तूं म्हाका पावलो तेन्ना घडयेक तुजेर हांवें विसर दवरलो. कितल्योच घडयो म्हज्या जिवितांत जाल्यो, तुजेर हांव पातयलो आनी विश्वास दवरलो आनी फुडें पावल मारलें, म्हाका उगडास ना. आनी ते खातीर हांव तुका आयज दिनवास हे भाव भयणो आयच्या दिसा मागुया. तुमकांय कठीण तें, म्हाकाय कठीण, पूण आमी कितें करुया? एफर्ट करुया, एक पावल मारया. आनी आयज गरोब्यान तुमी जाणान, आयज गरोब्यान जायते कडेन निराशीपण येयत. उगडेक आयलां आसतलें, उगडेक येवचें आसा. देवाचेर विश्वास दवरया, पवित्र आत्म्यान उलो मारया. तुकाच बापा सोर मोजे दिता तुका एकाने, तुकाच वोगता सोर मोजे तुजे ते कोरखाशेले. मोजे हात घे, मोजे पांय घे, स्वीकार कर आवता खोचे. तुजो मोयमो कोरगोर करूं चुकोबर Suklantivu. Mucho Baba Namchi Balidan Sur Padadan de Baba Park, Manda dos Slain Samun Makat, Etum Chadan Flame, Balidan, Aplamana Kanimimi, Amchanak, Sur Padadan Baba, to Bagada Jugraso Goyun Sumurbun to Jetorpun, Ami Ulkun Getao. Amche Golia Khan to Jamogan Jion, Sasanji Surun Jurun Kamka Falkor, Krista, आमच्या स्वामी अरवी सर्वस्व तुमचे सवयास आणि तुमचे सगळे आमची काळजी उभा राहूया. आम्ही ती सर्वेस्परा थंय उबा सर्वस्वराक आमच्या देवाक तीन वर्षिया होय अशें आमी करूंक फावो. बाबा आयज आमकां दिनवास खायद नीतीचो आनी आमचे फायदोचो सान कायतान तुज्या भक्ताच्या मानान हे नवेन आमी समोरमोंग तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय. ताची पुनेवन जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकवण आमची गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय. देखून आतां सगळे देवता बरोबर तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. बाबा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर हे पवित्र मेंग दादून देणी पवित्र करपाक मागता. सांगती हिमकां आमचे समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग. आपलेच कशेन कॉस्मोलांक सत्संगेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेश घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमची बेसाद समर्पणची.
Tis för den tjänstgöres en kalsket lit, kan av en investör i ebes i sängdili en mele, med som är skjär den entlepian. Image roktaची kals, noveni sasni kornaची rokan. Patkaची boxene merchak तुमची बेसॉन आणि समस्त मुंचे बेसॉन ते वरोतले. ये मुझे कृष्ण करार. बहुत अजून परगोटुया. सुमिया जेजू. आमी आमी ono katao. आणि एक कासीतले पियेता कितले कितले पावटी पावटी तू तू वैभवान वैभवान येसर येसर. आमी तुझे मरण परगोडटा Baba Chidicha Monasani Branchan Panasumi Bhakti Pidagras Kurtao. And was with us soon Doni Surunich Kalsika Sumapidao. Tuji Makarian Kaniti Seva Kurungam Kafalkin in the Kuramit Karin Vasao. And Jishikuna Gons Shidalam Semestang, Pavidat Mek Tankurum Maktao. Sarisparaki Pritamichi Visali Povitsavicho Grashkur. Francis Amchipap Seba. Philip Amchipism Seba. And here Sogle Padring Pritimokant Vadoi. Panochen Panasu Borosu Durin Melante Amche Sugle Babunichka Kutkor. Tanganichi Sagotin Melasemesang, Jepos Reed Mukamol Bring Falkor. Ama Semestan Chida Economakta. Anquar Mare Devachimai Sangati, Tijapoti begins to say, Bagandurmata, Sur Kali to Commandovland, Sogle Boktam Berber, Sait Kaitana Berber, Patsevas Berber, Sasnacher Sukanam Kawantu Di, Tajasangada, Tujimai Magangum Kafalkor, Jesu Christa, Tujapatavi. Teaches Urvi, Deshes Sangada, Deshes Thai, Povidat Mechek Panan Surpa de Darbapa, Surundal Anivable to cast Sasacha, Sasnan. Amen. Zomat Pratunan San Kaitana Chosheha. Tachi Dikin and Vinonin, Amchi Chinir, Tujir Viswas Tiung. Sami Sukli. विश्वास ठेवूंक देवा बापाचेर आमच्या आडकुळींनी आयज मागुया आमचो दिसपट्टो आमी म्हणटा गिरायस आमकां दी आमचो दिसपट्टो म्हणे देवाचेर पातयणे देवाचेर विश्वास आनी देवा थंय रावंक तेंच आयच्या दिसा आमी मागुया आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोश आनी आमकां ताळेन पळोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परान सुरवायतली आमकां निवाड दय कोणाची विधान सवस्काय आमकां दी सयंच्या सुखाक आमच्या सदुंडारा जेजू क्रिस्ताचे नेंग बरोशन नत्रेकता तर आमकां तुजे दार काकरी सर पातकांनी सुटय सुराकादांतली वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या आसा स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दितांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजी पवित्र सभेची बावती दिश्काल आनी कशी पमने कशी शांती दी तशी एकवदान संभाळ सोची येता रासूच चलयताय सासनाच्या शासनाक आमेन स्वामीची शांती सदा काल आमची सवे आसूं आनी तुमचे मेकाक सगळे शांती आसूं. दिव्या देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची ककूत कर देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची ककूत कर देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी Ina shili son siche pap katiri shili chana apelenti subaki तुमी हांव तुवें म्हज्या दर्युचें म्हाका पावना म्हूण संवसारान म्हाका भलायकी मेवतली
आमकांनी फावो तितली भलायकी. जेजू, म्हज्या काळजान आयलाय म्हूण तुका दिनवासता. तूं म्हजें बोळ, तूं म्हजें दादोसपण, तूं म्हजी गोठाय, तूं म्हजो किल्लो. आनी आयज म्हजी कुडीक आनी आत्म्यांक मनांक भलायकी दितलो म्हूण हांव जाणा. आमची सगळीं फिगोर्सकारां जी घरा वांटो घेतिल्लीं नेमिसान तांणी ओतमीक कोमयाक वचो मागता दुनिया. सगल्या देण्या बसत तूं कार गांठयता. पाद्रीपणां बसत, माद्रीपणां बसत, काजारी जिवितां बसत. म्हज्या गोरेब्यान तुवें जायतें दादोसपण दिलां. निराशी आसलो तेन्ना म्हजेर बेसांव तुवें घालें आनी निराशीपण म्हजें उबून गेलें आनी म्हाका परतून शक्ती मेवली एक पावल मातशे सुवातेर 10 पावलां फुडें मारूंक. म्हणून आर गांठयता हांव दुनिया. म्हज्या भुरग्या बाळांचेर, शमाय शापायचेर, म्हज्या बापाय आवयचेर तुवें आशिर्वाद घालून आयज ती फोलवंट जाल्ली. ताका लागून हांवूय संवसारान आहा. तुज्या आशिर्वादांची तोखणाय हांवें करूंक. To thank you for all the gifts that I have received through my parents, to my grandparents. आरगाटयता दुनियान किरीत म्हजी जिवितां बसत. हांव खंय आसली आनी कसो तुवें आशिर्वाद घालून म्हाका पावयलो तें हांवें पळयलां. हांव केन्ना मोत्तलो आसलो. आयज पासून तुवें म्हाका जिवो दवरलाय. म्हजे फुडले आनी फाटले मरून गेलेत. पूण आयज पासून हांव स्वास सोडटां आनी हो स्वास सोडटाना घेतना तुका जेजू म्हज्या जिविताचो मास करूंक आदार दी. सगल्या उपकारां बसत, सगळे देणे बसत, जिवितां बसत तुका आर गांठयता. फाटल्या वर्सांनी दिनवासूंक नासलेल्या देण्याचेर नदर मारून बोक्षणे मागता आनी आर गांठयता. आनी जेजू हो दीस ह्या दिसाचेर म्हजो आशिर्वाद घाल. कितले आमच्या गोंयान उड्रुश्ट आयलां हे पिडेक लागून. कोण दूख जाल्या आनी भियेल्लो आसा हांव. आशिर्वाद घाल म्हजेर. तुजी शक्ती, तुजें बळ दी म्हाका आनी म्हजी गोठाय जा, म्हजी भलायकी जा. प्रार्थुया. सरपरेदा देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या. भाग्यवंत कायताना जेकीन आमचे दोळे मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भोगतीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुदायेन आमच्या भाव भयणीच्या गोरजांक आमी पावंक क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं आमेन. तुमी जायतीं जाणां वांटो घेतात हे पवित्र मिसाची भेटेन म्हूण तुमकां दिनवासता. फाल्यां आमचे वेस्त. फाल्यां पावणे 5:00 आमी हे मीस आनी वेस्त घालतले. आनी बसत वांटो घेयात ह्या नव्या दिसा. फेस्ता दिसा 9 वरांचेर मीस जातलें.
सो बाब भक्तीन वांटो घेवया. तुमकां आनी म्हाका हें केन्ना मेळूंक ना असलें ओडूश म्हणल्यार असली पॅन्डेमीक आनी अशें पेस्टिलन्स. कितें करुया, फुडो करुया आनी फेस्ता दिसा 9 वरांचेर सगळीं एकठांय जावया. आनी हे मीस हांव पळयता म्हणना, पळय नाकात पूण समोरून या बरोबर आनी तुमचो उत्मीक कोमन्याव करात. जेजू आमी इगोजेन पावतले आसल्या एक 9 नोवेनो कितले नोवेन आमी करतले आसल्या, पण आतां आमचे कडेन जायना कित्याक इगोज्यो सगल्यो बंद आहात. आमी आतां कोमयाच्या वेळार जेन्ना पाद्री कोमयाक येता तेन्ना उत्मीक कोमन्याव करात तुमचो स्पिरिच्युअल कम्युनियन आनी हो धीर आमी घेवया. हेच बाबा न्हू आमी हांव खुशाल जातलो फाल्यांच्या दिसा तुमी वांटो घेतल्यात म्हणून. फाल्यां आनी एक बरी खबर आमकां आमचो डिकन येता पास्टोरल इन्स्टिट्यूटांतल्यान. 1 म्हयनो तो आसतलो. फाल्यां येता तो सकाळीं. तो 14 सप्टेंबराचे पासून आसतलो. सो ताका येव कार्ड दिता आसतना देवाक दिनवासात आनी ताची बी पासत मागात. सरस्वत तुमची सगळ्या आसून आनी तुमचे आसूर बलिदार दे बाप आनी पूत आनी बलिदार माव तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून येत क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.